चापोरा हांगासर एक्सिडंट जालो, कितें म्हणून जालें? एक फोर व्हिलर MG Hector गाडी आनी एक पेडेस्ट्रियन, तो पेडेस्ट्रियन चलत वयतना ताका तेंच्यांनी डॅश मारली आनी ती गाडी आसा ती टटल जाली आनी तितून भितर तो इंजर्ड आसा, पेडेस्ट्रियन आसा तो इंजर्ड आसा आनी ताका सद्या presently is going under treatment at GMC Bambolim. आनी ड्रायव्हर जो आसा तो ड्रायव्हर तो पंकज शर्मा म्हणटा तो गाडी चलयतालो, ताकाय थोडी मायनर इंजरीज आसा, तेजे मेडिकल केलें आसा आनी आमी सद्या इनिशियल एक्सिडंट रजिस्टर केले आसा आनी फर्दर इन्वेस्टिगेशन आमची अंडर प्रोग्रेस आसा. कितल्यांक जालो इंजरी? तो पेडेस्ट्रियन आसा तो इंजर्ड आसा आनी ताका पांयां कितें तरी मार लागला, एग्जॅक्ट इंजरीज कितें आसता अजून तरी कळना आनी ट्रिटमेंट चालू आसा. तो हे वॉकिंगा वयतालो, तो शापोरा तो वॉकिंगाक गेलो, रोड सायडीन आसतना ताका तेणी गाडी डॅश केली. ड्रायव्हर ड्रंक आसलो? ड्रायव्हर अजून ड्रंक आसलो काय खबर ना, पूण तेजी मेडिकल टेस्ट आमी केले आसा फॉर ड्रंकन आल्कोहोल आसा काय ना तें वेरीफाय. कितल्यांक जालो सर एक्सिडंट? सकाळचो early morning around 7 o'clock सुमार. अर्ली मॉर्निंग. गाडयेन बीन कितें सापडलें अल्कोहोल? तशें कांय ना. कांय ना. सो he was alone? हय, एकटो आसलो. एकलोच आसलो. सो आतां अंजुना वाठारांत पार्ट्यो बी सनबर्न बी जावपाचें आसा, हेज्या फुडें अशें जावपाक जायना म्हणून तुमी पब्लिकेक आनी कितें कितें म्हणून तुमी कारवाय? Increasing of cases, accident cases, drunken driving जे आसा तेजेर आमचो ट्राफीक सेल आनी आमी आतां ह्या दिसांनी डेली सांजचे आमची जॉयंट ड्रायव आसता चालू. सो ड्रंकन ड्रायव्हींग सपोज जर कोण आसत मेळत जाल्यार आमी तेंचे ड्रंकन ड्रायव्हींग हेजेर एक्शन घेता. आनी हांव एक पब्लिकेक अपील करता की सपोज जर तुमी जर सोरो पिलत जाल्यार तुमी गाडी चलयनाका, गाडी सपोज कोण नॉन अल्कोहोल कोण सोरो पिनासतना आसा ताका दिवचें आनी तें चलोवचें आनी आपली सेफ्टी घेवची आनी लोकांचीय सेफ्टी पळोवची. सर कितें कारण की इतले एक्सिडंट वाडत चल्ले ह्या दिसांनी? मेन रिजन कितें हेजें? रिजन एग्जॅक्ट कितें रिजन, एक्सिडंट डिफरंट डिफरंट जाग्याचेर एक्सिडंट जाता, सो डिफरंट डिफरंट इश्यूज आसा, डिफरंट डिफरंट हें आसा, ताका लागून एक्सिडंटाचे एग्जॅक्ट कॉज तुका हांव सांगपाक शकना. आमचें ओवरऑल आतां चलनींग चलनींग म्हणत जाल्यार चलनींग चालू आसा, प्लस अवेरनेस चालू आसा, कंटिन्युअस चलनींग आमी करता, प्लस ट्राफीक सेलय करता, मॅक्झिमम चलन्स आमी करता, चलन्स इश्यू करता, ड्रंकन ड्रायव्हींग, मागीर over speeding, without helmet, without seat belt, सगळी वायलेशन जी आसा तेजी आमची कारवाई चालू आसा. आनी न्यू इयर अशें म्हणटा की न्यू इयर जेन्ना इयर एंड आसा त्या टायमार एक्सिडंट चड जाता. पूण कितें एक्सिडंट चड जाता की भायले जे ट्युरिस्ट जे आसा ते गोंयांत चड जाता आनी ट्राफीक चड आसा आनी भायले ट्युरिस्ट रॅश एंड नेग्लिजंटली चलयता म्हणून हे एक्सिडंट्स वाडटा. जेन्ना कमेंट्स एक एक्सिडंट जालो जाल्यार कमेंट्स येता आनी कमेंट्साचेर पयले बॅक फायर जाता पळय ते पुलिसाचेर, ट्रॅफीक सेलाचेर आनी ऑथॉरिटीज. सो हो एक मुद्दो की हो रस्त्या खातीर bad condition of roads and all. ना, बॅड कंडिशन्स ऑफ रोड म्हणपाक शकना. बॅड कंडिशन रोडान चड एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस कमी आसा. एक्सिडंट कित्याक हे ट्युरिस्ट येता, हे रोड तांकांय बी खबर आसना, नेग्लिजन्स आसा, सो त्या हेजेर तांकां एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस चड आसता.